Book of Exodus, chapter 17. सुटकेचें पुस्तक 17वा अविसूर उडी 1 आनी मुखार तुमच्यानी वाचूं येता. भावांनो आनी भयणींनो, इस्रायल पोरसा झुजाक वेता. इस्रायल पोरसा झुजाक वेता आनी मोसेस आनी एरोन एक वयर दोंगरार वेतात. मोसेस हे दोंगरार वचून आपले हात आपली हातान आसली बडी वयर उखलता. आनी जेन्ना मोसेस आपले हात आनी आपल्या हातान आसली बडी वयर उखलता तेन्ना इस्रायल पोरजे सभेक कितें घडटा तें पळोवया. इस्रायल पोरसा आनी अमालेकाइट्स हांचे मदीं हें झूज चालू आसलें. जेन्ना मोसेस आपले हात उबारता, आपल्या हातान आसली बडी वयर उबारता तेन्ना इस्रायल पोरसा जिखता. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. आनी जेन्ना मोसेस आपले हात आनी आपल्या हातान आसली ही बडी सोकलाक देंवयता तेन्ना इस्रायल पोरसा हारता आनी अमालेकाइट्स हे जिखतात. अशें मोगाळ भावन भयणो, आयज हे वेळार आमचे हात, आमचे काळीज, आमचे मन देवाक उबारूंक आमी पवित्र संस्कार मुखार आयल्या. इतलेंच कारण कोविड-19 ही पिडा संवसारान सगळ्याशी पडल्या. आमच्या गोंयान आनी भारतान सांगपाची गरज ना. कितले दोतोर, कितले नर्सी, कितलीं वखदां, कितली मेशिनरी हाचो हिशोब ना. आनी दुरसा कितलीं भाव भयणां हे पिडेन कोश्टवतात, कितलीं जाणां हारतात हातूंत दुबाव ना. भावांनो आनी भयणींनो, हो वेळ आमी सारूंक सोदता. कितें भाशेन ह्या पिडेस आमच्या भावा भयणां खातीर जितले आमी आमचे हात उबारतले, जितले आमचे काळीज मन आमी देवाक उबारतले, तितली कृपा, तितली शक्ती, तितलें बळ हे आमच्या भावाक भयणांक मेळटा. हो म्हजो विश्वास आनी हो म्हजो भावार्थ. जायते जाणांनी फादर माग म्हूण सांगला, तांचे लागीं येवंक घडना. तांकांय हे पवित्र वेदी मुखार दवरून सुम्याक आमी नमन करता, ताका आमी आराधना करता, ताची स्तुती आमी गायता. हे भाव भयणीच्या नांवान, हे पिडेवंताच्या नांवान थोडोच वेळ दुनियाक आमी नमस्कार करुया. हो देव म्हूण मानून घेवया. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळी शक्तीन ताच्या पांयां पडुया. Book of Psalm 56 verse 3. स्तोत्रांची पुस्तक 50 आनी 6:3. जेन्ना हांव भियेतां, जेन्ना म्हजी कांपर सुट्टा तेन्ना तुजेर हांव पातयेतां.
I trust in you. When I'm afraid, when I'm worried, anxious, I put my trust in you, God. Yes, I put my trust in you. Book of Psalm 46, verse 10. Be still and know that I am your God. बाबा म्हज्या, भयणी म्हजी, इश्टा म्हज्या, इश्टी म्हजी, शांत राव, शांत राव, देवाच्या गोपान शांत राव आणि स्वत मानून घे हो तो देव म्हणून. हो देव तुका लिपयतलो. हो देव तुका आपल्या पांकोट्यापणाक आसरो दितलो. ताचे शरण आमी येता. बाबा, भयणी म्हजी, तुका ह्या वेळार जेजूच्या पांया सरशीं दवरता. तुज्या आनी तुज्या कुटुंबाच्या नांवान हे मागणे आमी उबारता. बरें, दोनी आमकां पाव. लिपोय म्हाका तुज्या पांकोट्यापणा. दाम म्हाका तुजे पदवेच्या हातातळा. पळय हांगा वचा. आख्ख्या मनीसकुळाच्या नांवान हे पवित्र वेदी मुखार आमी आसा दोनया. मोजेस आख्खे इस्रायल पुर्जीच्या नांवान हे दोंगरार चडलो. दोंगर कुरपेचो आमचे हात उबारप, गायनांनी स्त्रोतांनी तुजी वाखणी करप. मिलियन्स पीपल विल मे ब्लेस. मिलियन्स डॉक्टर मे ब्लेस. Yes, Lord. Hide me now and forever. Hide me now under your wing. Cover me within your mighty hand. एक कोमी आपल्या पिलांक आपल्या पांखा तळाक लिपयता. जनावरांक ती दिसची पडची न्ही. गुणी की आपल्या पिलां दिसची पडची न्ही म्हूण ती लिपयता. आनी ह्या कोमीच्या पांखा तळा ही पिलां सुरक्षीत आसता. दुस्मानांक पडूंक पावना. ती शांत आसा. एका एका भावाक आनी भयणींक ही पिडेंतली लिपोय. तुजे हात केदे दोनया, तुजी पदवी केदी दोनया. तूं सर्वश्रेष्ठ देव आसा आसलो सदां काल आसतलो. तुजेर विश्वास दवर. Hide me now under your wings, under your wings. Cover me within thy mighty hand, within thy mighty hand. When the ocean dries and thunders roar, I will soak with you above the storm. Far
Father, you are king over the floor. I will be still and know you are God. When the ocean rise and thunders roll, I will soak with you above the storm. Father, you are king over the floor. I will be still and know you are God. बेनका वो श्वास घेत असताना एक एक घडी देव तुझे बरोबर श्वास घेता. ह्या प्रश्नाक तू फुडो करता असताना जेजू तुझे बरोबर कालवार दोंगरार चडटा. जो निमणो वेळ असो तू दिसता, भियेनाका. देव तुझो आत्मो शांतीन सांबाळटा. Rest my soul in Christ alone. Know His power in quietness enter. कोई दुनिया तुझी राह पात येता. My soul find rest in God alone. My soul find rest in God alone. Book of Psalm 62. स्तोत्र 62. My soul find rest in God alone. म्हजे देवासवी म्हज्या आत्म्याक शांती आसा. म्हजे देवासवी म्हाका सोडून आसा. के देव म्हजो किल्लो. God is my fortress. The God is my rock. The God is my salvation. I will never be shaken. हांव केन्नाच हालचो ना. हांव केन्नाच हालचो ना. कित्याक तो म्हाका लिपयता. आपल्या पाखां तोडाक तो म्हाका लिपयता. हांव केन्नाच भियेचो ना. केन्नाच कोणाक आकांतचो ना. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सगळे पिढीवंताच्या नावान हालेलुया. Hallelujah. आमचे हात उबारून हालेलुया. Hallelujah. कोणाक तुम्ही कोणा खातीर मागूंक सोदता तांचे नावान हालेलुया. Hallelujah. कोण स्वास घेवंक सोदता तांचे नावान हालेलुया. तुझे Hallelujah. शेजाऱ्याक कोण पिडेन आसा तांचे नावान हालेलुया. Hallelujah. जी सगळी भिरांतीन आसा तांचे खातीर देवाक उलो करून हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. लिपोई म्हाका तुझ्या पाकाट्या पोंदा. दाप म्हाका तुझी पदवेच्या हातात तोडा. दाप म्हाका
तुझ्या पाकाट्या पोना लिपोई म्हाका तुझी पदवीच्या हातात तोळा जेन्ना दोर्यान वादो मोळबान गुडगू तुझी सांगाती हांव उठा वाऱ्या वयर बापा तूं दोनी या वाऱ्या वादोडाचो तुरी हांव शांत आसा देव म्हूण म्हजो जेन्ना दोर्यान वादो मोळबान गुडगू तुझे सांगाती हांव उठा वाऱ्या वयर बापा तूं दोनी या वाऱ्या वादोडाचो तुरी हांव शांत आसा देव म्हूण म्हजो दुनिया तुजेर हांव विस्वास तुजेर हांव बाबार दवरता तुजेर हांव पातयता तुजी सवय म्हाका शांती आसा तुजी सवय म्हाका भलायकी आसा तुजी सवय म्हाका जैत आसा तुजी सवय हांव सासणेच्या सासणांचेर शांती ना म्हज्या आत्म्या तूं एकलोच म्हजी कडो तूं म्हजो किल्लो पोरवासो तुज्या हातान चुपरान म्हजो जेन्ना दोर्यान वादो मोळबान गुडगू तुझे सांगाती हांव उठा वाऱ्या वयर बापा तूं दोनी या वाऱ्या वादोळाचो तुरी हांव शांत आसा देव म्हूण म्हजो तुरी हांव शांत आसा देव म्हूण म्हजो तुरी हांव शांत आसा देव म्हूण म्हजो चे काजंतान स्वत मानून घे विश्वासून घे शांत राव तो देव म्हूण म्हजो तुरी हांव शांत आसा तो देव म्हूण म्हजो Tell your heart, don't worry.
Tell your mind not to be tense. Tell your heartbeat, don't worry. Who is creator of your heartbeat? Who is the creator of human being is with you. Torião Shandasan Tundi Moon Mozo I will be still and know you are my God. Torião Shandasan Tundi Moon Mozo Torião Shandasan Tundi Moon Mozo Torião Shandasan Tundi Moon Mozo. तुझे हात उभार आणि डोळे बंद कर आणि स्वत म्हणून घे ओ देव तुझे सांगता कसा म्हणून. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोठ्या मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, हो वेळ आम्ही मागण्याक सरता आणि हांव बाबतान स्वत मानून घेता. हो वेळ मागण्यान सरता. तो वेळ केन्नाच पिड्यार जावचो ना, केन्नाच पिड्यार जावचो ना. आनी बाबतान केल्ले मागणे देव आयकल्या बगर रावचो ना. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावनो भयणो, जायते भशेन हो वेळ सारून येता. पॅन्डेमीक हो काळ पळय आसा तो जायते भशेन सारून येता. जायते जाणां जायते भशेन सारतात. थोडी पेपर वाचून सारतात. पूण कितें बरेंपण आसा ह्या पेपरान? खंयचोय पेपर उक्तो करूं, हाका मारलो, हो मेलो, तो मेलो, तो मेलो, ब्लेमिंग वन अनदर अनदर. And I feel that is a waste of time. टी व्ही पळोवन वेळ सरतात. खंयचेंय चॅनल उक्तें करूं, तेच खबरो. आनी हें वाचून, हें आयकून कितें मेळटा? वील फील मूव टेन्स अँड वरीड. हें आयकून वाचून थोडी आनीक निराशी जातात, उदीक भिरांत वाडटा आनी कांय मेळना. भावानो भयणो, थोडी कोणाक शिंटली आनी कोणाक ब्लेम करतली अशी सगळो वगत पिरगोवन आनी पिरगोवन आनी पिरगोवन आनी पिरगोवन सारता हांव. वॉट वी आर डुईंग? वी आर वेस्टींग आवर लायफ. आमी देवान दिल्लें जिवीत आमी पिड्यार करता बाबडो. देखून म्हज्या मनान अशें दिसता, जो वेळ मागण्यार सरता तो तुजे खातीर, कोणाक तरी सोडवण मेळचे खातीर, कोणाक तरी पेकोवणी मेळचे खातीर हो निराशीपणान वेळ सारचे परस हो वेळ देवार सारप म्हळ्यार एक व्हडलें काम तूं तुजे खातीर आनी तुज्या भाव भयणां खातीर करता. हें आमी भावतान स्वत मानता
आनी खातीर देवाक आमी आर्गां दिवन म्हणुया हालेलुया Hallelujah. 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 भावना भयणो हाचो अर्थ अशें न्ही पेपर पळयनाकात वाचिनाकात टी व्ही पळयनाकात कोणाची खबरो आयकनाकात अशें न्हय पेपराची जायत्यो खबरो अश्यो मेळटात थंयसर आमच्यान शिकूं येता टीव्हीचेर जायत्यो खबरो आमकां मेळटात आमचे अदीक बरे भाशेन कॅर घेवं येता फोनाचेर जायतो वेळ रावून जाय जाणांचे मागणें करूं येता जाय जाणांक बरो आदार दिवं येता कोणाक गरजेवंतांक पावूं येता हें बी काम फुडें वचचें पूण बाबडो पयस बीन अशीं जायतीं लारां कोवीड-19 इज नॉट फर्स्ट पॅन्डेमीक जायते पॅन्डेमीक महामारी येवन गेल्यो आनी पयस बीन अश्यो परिस्थिती आयली अशी प्रॉब्लेम आयली तेन्ना पवित्र पुस्तकान कितें केलें लोकांनी कितें केलें हाचे आमकां जायते गोवायकी मेळटात पूण तीच ताचेर आमी नदर मारुया जेन्ना कोरिंतान ही प्रॉब्लेम आयली कोरिंत शारान प्रॉब्लेम आयली तेन्ना भागीन पावलू तांकां बरोवन सांगता 2 Corinthians chapter 1 verse 11 जॉइन युअर हँड इन प्रेइंग तुमचे हात जोडात एकामेका खातीर मागात एकामेकाचो भार व्हरूंक आदार दियात भावन भयणो हॉस्पिटलान आसा त्या भावांच्यान भयणीच्यान आपल्या खातीर मागूंक हे वेळार घडोना पूण आमी तांचे खातीर मागूंक बाबणो देव आमकां उलो करता दुसरें आमच्या मागण्या वरवीं जायते जाणांक पेकोवणी मेळटा जाय जाणांक सुटका मेळटा जाय जाणांचे भार उणें जातात आनी जाय जाणां बरीं जावन घरा येवन पावतात हें बी भागीन पावलू फिलिपकारां बरोवन सांगता फिलिपीन चॅप्टर 1 वर्स 19 भागीन पावलून फिलिपकारां बरयली चीट पयलो हांवेसर वडी 19 हांगासर तुमच्या मागण्या वरवीं जायते जाणांक बरेंपण मेळटलें जायते जाणांची सुटका जातली जायते जाणांक पेकोवणी मेळटली हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तेच भागीन पावलू एफेसकारां बरोवन सांगता एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 18 तुमी सगळ्या बाबतान मागणें करात एफेसान जी प्रॉब्लेम आसात एफेसकारां खातीर जी प्रॉब्लेम आसात ती सगळो वेळ मागण्यांच करून बागेनपणी जिवन तुमी त्या पिडेवंतांक त्या प्रॉब्लेमाक आदार दियात म्हणून बागेन पावलू एफेसकारां बरोवन सांगता एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 18 बागेन पावलून एफेसकारां बरोबर चीट 6 हांवेसर वडी 18 बाबणो पयस बीन आदी पिडेवंतां नासलीं 2018 पिडेवंतां नासलीं जायतीं आसलीं व्हडल्यो व्हडल्यो पिडा येवन गेल्यात म्हारेखात पिडा येवन गेल्यात तेन्ना पयस बीन कितें केलें बाबार्थ्यांनी कितें केलें आनी बाबार्थ्यांनी कितें करचें हें बागेवन जाकोबाची चीट जिम चॅप्टर 5 वर्स 14 and 15 सांगता वडिलांक आपयात तांचे हात धरून मागणें करात तांची पातकां भोगसतलीं तांकां पवित्र तेलान माकात आयज कोणी मागणी घेवंक जायते पावडे आमच्यांनी भायर सरूंक जायना पूण तुमी ह्या तुमच्या पिडेवंतां खातीर मागचें जी बरी नात ती बाबडी कोश्टवता बरी आसा ती बी कोश्टवता म्हणटकूच बरी ना तांकां कसलो आदार आमी दिता आमच्या मागण्यांचो आदार तांकां शांती समाधान करतले म्हूण बागेन जाकोबाची चिटीन जिम चॅप्टर 5 वर्स 14 and 15 हांगासर मेळटा हालेलुया Hallelujah. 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 भावना आनी भयणो आख्ख्या संवसाराक शांती ना आख्खो संवसार उत्साबोळ जाल्लो आसा आख्खो संवसार देवान सांडलोले भशेन अशें दिसता अशे वेळार इस्रायल पोरजी सभे बी अशेंच घडलें जेरुसालेम शांती नासली
देखून जेरुसलेम शांती येवचे खातीर, जेरुसलेम भलायकी येवचे खातीर, जेरुसलेमा खातीर मागचें अशें सांगलें. फर्स्ट भाग्यून मनीस हे मागणें फुडें वतात. Psalm 122 verse 6, pray for the peace of Jerusalem. आयज आमी संवसाराचे सुटके खातीर, संवसाराचे भलायके खातीर, संवसाराचे रिपेंटन्स, संवसारान आपली वाट बदलचे खातीर बाबणू आयज मागूंक आमकां उलो करता आनी एकाच देवाचो आमी मोग करचो म्हूण आमकां शिकयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबणू तुमच्या घरान कोण बरो ना, कोण हॉस्पिटलान आसा, हे निराशेपण भोगचे बदलेक मागणी करात. देवाची उतर वाचात, तेज करात, डिवायन मर्सी करात, थोडो वेळ डिबेर रावात आनी मागात तुमी घेतल्यात. सोदात तुमकां मेळटलें. दारार मारात, दार उगडटलें. नंबर्स चॅप्टर 12 verse 13. ह्या बूक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 12 verse 13. मोजेस रोडटा दिमेर रावन रोडटा आनी तिका पेकूय म्हूण मागता. आयज गोरकार बरो ना, बायलेन दिमेर रावन मागचें. गोरकान बरो ना, गोरकारान दिमेर रावन मागचें. आवय बापूय बरी नात, भुरग्यांनी दिमेर रावन मागचें. शेजान बरी ना, शेजानी खातीर दिमेर रावन मागूंक आयज हो वेळ सारूंक आमकां उलो करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावन भयणो, कोणाची चुकीक लागून आनी कित्याक लागून ही पिडा आयली हें हांव नको, पूण एक वस्त बाबतान सांगूंक शकता हांव, तें म्हणल्यार मनीस जायते फावटी आपणाक पिडा मागून घेता. अशें इस्रायल पोरजी सुवें घडलें. बूक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 21 verse 7 onward. इस्रायल पोरशीक देवान सलामतीक पावयली. मांव निबू म्हणटा थंयसरसान इजिप्तांतल्यान मांव निबूक हाडली. हे पोरजीन कितें केलें? हे पोरजीन मोजेस मागणें करून गेला आसतना हे पोरजीन आनीक देव तयार केले. आपले आनीक वांकड्यो तिकड्यो वाटो तयार केल्यो आनी अश्यो जिव्या देवाक सोडलो आनी हे पाडकुले आनी हे आनी ते आनी देव करून आपल्या हातांनी केल्ल्या देवांक ती बुजूंक लागली. अशे वेळार तांचेर विखाचे सोरोप आयले आनी तांकां चाबूंक लागले आनी लोक धांवन वेता आनी सांगता हे सोरोप आमचे सुशिल्ले पयस कर म्हूण मागणें कर. आनी मोजेस मागणें करता आनी देव तांकां सांगता एक पितोळेचो सोरोप करात आनी ताचेर नजर मारात आनी तितली वाचवतली. पावन भयणू, कोणी मनशांनी ही पिडा मागोवन घेतल्या. आयज ही पिडा देवा विणे कोण काडूंक शकचो ना. कित्याक आयज संवसाराक सोडून दिवंक शकता तो देवूच. देखून सगळ्या मनशान दिमी मारतली, सगळीं आमी पातकी म्हणून वळखून घेतली आनी देवाची पदवी आमच्या जिवितान अनुभवतली. तेन्ना आमी देवाची सोडवण आनी केरी भाशेन कोरोना व्हायरसांतली सुटका जोडूंक पावतली. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे दोन्ही हात वर उबारून हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. थोडो वेळ तुझे दोळे बंद कर. बाबातान वळखून घे. मोजेसान दोंगरार देवाची नजर मारली आनी देवाक आपलें काळीज आनी मौन उबारलें. इस्रायल पर्जा जिखली. जेन्ना ताणें आपलें मौन आनी दान सोकलाक मारलें तेन्ना
आम्हाला लेकेच जिखूंक पावले. जितली आमची नदर हे संवसाराचेरूच मारतली, संवसाराच्या अस्कोतांची मारतली, तितली आमी हाडटली. देखून आनीक पावटी तुजी नदर सोर पदवीदार देवाचेर मार. आनी केरी भशेन हे वेळार हे पवित्र संस्कारान असल्या सादो उणो तो सादो उणो तातूंत तुजी नदर मार. लूक एट हिम, look at him, you will find a peace. Whatever you are lacking in your life, in a family, in a village, in a state, in a country, will find. Only God can save us. दिवस आमकां पेकोवंक शकता. देवा बापा, देवा पुता आनी देवा पवित्र आत्म्या, स्वर्ग आनी संवसारच्या दोनया दिसता ना दिसता त्या रोसांच्या रोसारा आमी तुका उबारता. मोजेसान इस्रायल पोरचीक तुजे मुखार उबारली आनी पोरसां चोयती वन जाली. आमी पातकी वचकूत तुजी पोरसां कितें भशेन लाखांनी मिलियन्स लोकांक तुजे मुखार उबारता. एक एक हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांक नर्सींक उबारता. जांच्या घरांनी दूख आसा, पिडा आसा, मरण आसा, ते भावा आनी भयणीक तुका उबारता दोनया. आयज कितें भशेन ह्या वेळार तुजे मुखार दवरता. एडवोकेट राजू गॉमिस ह्या आदोगाद भावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. एक हेडमास्टर रुई गॉन्सालीस ह्या आमच्या बाबाक तुका समर्पिता. फिवाना नांवाची एक कस्तुरी माजोडा गांवची ही भयण कोसवता तिका तुका समर्पिता. स्टॅनली फ्रॉम पंचवाडी ह्या आमच्या बाबाक तुका समर्पिता. फादर सजीन ह्या आमच्या यादनीक बाबाक तुका समर्पिता. जुजे लोबो फ्रॉम सांत सेवांव ह्या बाबाक तुका समर्पिता. लक्ष्मण गांवकर आनी ताची फामील तुका समर्पिता. सॉक्रेटीस ह्या आमच्या बाबाक तुका समर्पिता. लॉरेन्स आनी ताची घरकान आनी कुटुंबाक तुका समर्पिता. लुईस ग्रेशियस ह्या आमच्या बाबाक तुका समर्पिता. लॅरिसा फेर्नांडीस ह्या आमच्या भयणीक तुका समर्पिता. आनी हो आमचो ताळो, हो आमचो उलो हे भाव भयणीच्या नांवान आयकून घे म्हणून मागता. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणा माता उलो. आनी पाठ बाबार्थान दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणान मारता उलो. दुनिया तुका उबारता. क्लेफास हे आमच्या बाबाक फ्रॉम सांत सेवांव तशे वेळार उबारता. डॉक्टर सांतियागो हे आमच्या बाबाक तुजे मुखार उबारता. मार्जिना आनी वालेरियानो हे आमच्या बाबाक तुका उबारता. मेल्विन हे आमच्या बाबाक तुका उबारता. नॅन्सी आनी हांचे कुटुंबाक हे वेळार तुका समर्पिता. एना मारी हे आमची भयणी तुजे मुखार दवरता. साबिना हे आमचे भयणीक तुका उबारता. सिसील डिसोजा फ्रॉम म्हापसा हे आमच्या बाबाक तुका उबारता. आंतोनेत आनी ताच्या घरकाराक तुका उबारता. फादर लेस्ली हे वेळार तुका उबारता. फाबियन, ग्रेटिना, जॅकलिना आनी तांच्या पुताक हे वेळार तुका उबारता. सुरेश आनी किर्ती सांदुलकर हांकां. दोनिया देवा
आयक आमचो ताळो मुक्तीपणा मारता उलो. दुनिया तुका उबारता हांव. एना आनी फ्लोरी हे आमचे भयणीक. हे वेळार तुका उबारता हांव नेविस वारेटू. तुजे मुखार दोता वियोला फेरांव. तुका समोर भिता मार्सेलीन हे आमचे भयणीक. हे वेळार तुका समोर भिता हांव सिस्टर आग्नेला हे आमचे माद्र भयणीक. दुनिया तुजे मुखार दवरता हांव इलेन एल्विरा मोंतेरो हे आमच्या भावा आनी भयणीक. तुका उबारता हांव आयवन पिंटो. दुनिया तुका उबारता हांव कॅनेट आनी क्रिस्टिंड्रा हे आमच्या भावा आनी भयणीक. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणार मारता उलो. दुनिया तुजे मुखार दवरता हांव दामियाना फेर्नांडीस, बॉबी, लॉरेन्स हे आमच्या भावाक, मॅकलिन हो आमचो भाव कोवीड पिडेक लागून फ्रॉम पारोडा जेम्सीन कोस्टवता हे आमच्या भावाक. दुनिया वेळार तुका समर्पिता वेलेरी आनी हाचे कुटुंबाक. दुनिया तुका समर्पिता जोयल आनी लोना फ्रॉम कांदोली. दुनिया तुजेशी दवरता आलेक्स हे आमच्या भावाक. दुनिया तुका समर्पिता मारुक्षा हे आमचे भयणी. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणार मारता उलो. हे वेळार समर्पिता हांव रेमी फेर्नांडीस कालचे दिसाक संवसाराक कोंतला ताच्या कुटुंबाक, ताचे गोरखांनी पुताक गोरच्यांक, तुजी जायती भावणां हांची मोगाची आवय बापूय भुरगीं गोरकार गोरखांनी हे संवसाराक कोंतल्यांक सासणी सूख तांच्या कुटुंबाक हें दूख बाबातान उडकून घेवं जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची विस्वास धरून आपल्या जिविताची यात्रा फुडें व्हरूं हे सगळ्या दुखेस कुटुंबाक आशिर्वाद मागता हांव. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणार मारता उलो. घोडी तुमची शेजारी तुमची लागशिल्ली घोडी पिडीन आसा. भियेनाकात, भियेनाकात. हो देव पिकयतलो, हो देव पिकयतलो, हो देव शांती समाधान करतलो. ताची विस्वास दवरात, ताची भावात दवरात. Book of Psalms, Psalm 107, verse 20. स्तोत्रांची पुस्तक 107 घोडी 20. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. फोंडान पावलेलो तांचो जीव ताणें निवारलो. तुझे विडे कोण आमकां निवारतलो? कोण ह्या वरिश्ठाचेर, हे वादळ मळाचेर कोण आमकां जैतिवंत करतलो? देखून तुझ्या हातान जीव प्राण आमचो.
तुझ्या हातान सगळें समर्पण करता. हो देव म्हूण स्वत मानून घेता. I'm the God that healeth thee. I'm the Lord, your healer. I send the word and heal your disease. I'm the Lord, your healer. बाबा तन स्वत म्हणून घे. बाबा तन स्वत म्हणून घे. वेळा देव तुका पिकविता. खुशाल जा. देव तुका पिकविता. देव तुझ्या जिवितांतले निराशीपण काढून वता. देव हे संवसारांतली ही कोविड पिडा पयस करता. देव वेळार दोतोरांक नर्सिंग संशोधक कोत्तल्यांक आपले सुक्तीन बळान भरता देखून. साहेबा आमी बुट्टा आमकां पाव. साहेबा आमी ओडकून घेता. आमी पातकी. देव नासले पोरचे परूय आमी जेल्या. बुगोस आमकां तूं देव म्हूण बाबा तान स्वत म्हणटा. I'm the God that healeth thee. I'm the Lord. I'm the Lord, your healer. Your healer. I send the word. I send the word and heal your disease. And heal your disease. I'm the Lord. I'm the Lord, your healer. Your healer. देवाक सांग तूं म्हजो देव. तूं म्हाका पिकयता म्हूण सांग. तूं म्हाका वाटयता म्हूण सांग. तूं म्हजी सुटका करता म्हूण देवाक सांग. You are the God that healeth thee. You are the Lord, my healer. You send the word and heal my disease. You are the Lord, my healer. तू म्हजो देव म्हाका पिकयता. तू म्हजो देव म्हाका पिकयता. म्हाका पिकयता. तू म्हजो देव. तू म्हजो देव म्हजो पिकयना. म्हजो पिकयना. उतर धाडून म्हजी पिडा काडली. म्हजी पिडा काडली. तू म्हजो देव. तू म्हजो देव म्हजो सुरवंडार. म्हजो सुरवंडार. Thank you, Jesus. Praise Jesus. We pick with the Baba Nagati. तुझे कृपे खातीर हे वेळा तुझी सहायता आसार मिलियन लोकांक कृपा दिल्ल्या खातीर तांचो स्वास घेवन तांकां कश्ट होतात तांची खातीर तुका जी भिरांतींची येतात तांची खातीर सगळ्या भारत देशा खातीर 28 स्टेटी खातीर सगळ्या युनियन टेरिटरी खातीर भारतीय एक नागरिका खातीर भारतांतल्या एका मनशा खातीर हे हात उबारता दुनिया. हे हात उबारता तुजी कर्तूत आनी तुजी पदवी आनी शक्ती आनी भलायकी
Hallelujah. Hallelujah. Shakala shikala shikala hallelujah. Shirdi la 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 hallelujah. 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 Shikala la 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 Yeshua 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझी काकूद आणि तुझी कृपा आणि पदवी दिवय दुनिया एका भावान बहिणीचेर एका भावान बहिणीचेर दुनिया दिवय तुझी कृपा आणि सुक्ती दोरेका दोतोरांचेर सगळेचे पोरजीचे आशीर्वाद दुनिया ह्या वेळार आमकां जैती बंद कर दुनिया. हाले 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 हाले. Thank you, Jesus. Praise Jesus. We worship you, adore you, God the Father, Son, and the Holy Spirit. Bless us, free from all the bondage, from all the virus, from all the tension. In the name of Jesus, the only name we can save, only one name we can save the whole humanity right now. In the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.